Just imagine. वेलकम बैक। आज हमारे साथ हैं नरेंद्र भाई मोदी। आज हमारे साथ हैं नरेंद्र मोदी। मोदी जी पर ये आरोप है कि आपकी एड कैंपेन अंबानी, अदानी और टाटा स्पॉन्सर करते हैं। क्या कहना चाहेंगे आप इस पर? थैंक यू वेरी मच। किसको थैंक यू? किसको? वो इनको तीनों, ये अदानी, टाटा और ये इसको। अच्छा, ये गिड़ागिड़ी, ये कांच के ही आपने तो ऑलमोस्ट सारे मीडिया चैनल्स, सारे नेशनल मीडिया चैनल्स को अपनी तरफ कर लिया है। आजकल जब भी देखिए हर एक मीडिया चैनल पर, नेशनल मीडिया चैनल पर मोदी मोदी और सिर्फ मोदी। मुझे इस बात का गर्व है। अच्छा, गोवा की जनता ये जानना चाहती है कि अगर आगे जाके आपकी सरकार बनती है, एनडीए की सरकार बनती है, तो क्या गोवा के मुख्यमंत्री मनोहर पर्रिकर, आपके परम मित्र को, उस कैबिनेट में गृह मंत्री का पद मिल सकता है? ये बात सही है। और एक एसएमएस सर्कुलेट हो रहा है, अभी अभी आया है, जो मैं आपको पढ़कर सुनाना चाहूँगा। गुजरात में बनेगी नैनो कार, अब की बार मोदी सरकार। ये जो झूठ चल रहा है ना, नैनो को जमीन दी, नैनो को 1 इंच जमीन सरकार ने नहीं दी है। हाँ, और नैनो को जमीन चाहिए कितनी? I mean, नैनो पार्किंग के लिए कितनी जमीन चाहिए रहती? थोड़ी सी छोटी सी गाड़ी और छोटी सी पार्किंग, समझ कितनी जमीन चाहिए नैनो को? और चलाओ ना नैनो से बाण रे, नैनो में सपना, नैनो में बदरा छाए, ऐसे बहुत से गाने भी बने हैं नैनो पे। ऐसा कोई देखा है? और ये जो गोवा में स्कूल के बच्चों को ई टैबलेट्स दी गए हैं, वो उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं? उससे किसी का भी भला नहीं होता है। अच्छा, गोवा में इफ्फी कब शुरू हुई थी? 2005 में। अच्छा, ये जानना चाहेंगे कि गोवा माइनिंग का जो स्कैम है, उसमें दिगंबर कामत पर बहुत आरोप हुए। दिगंबर कामत उस वक्त के चीफ मिनिस्टर और माइंस मिनिस्टर थे। उसके बाद पर्रिकर जब ओपोजिशन लीडर थे, तब पर्रिकर ने कहा था कि अगर वो सीएम बनेंगे आगे जाके, तो वो दिगंबर पर एक्शन लेंगे। लेकिन पर्रिकर सीएम बने, 2 साल गुजर गए, लेकिन आज तक दिगंबर कामत पर एक्शन नहीं हुई। ऐसा क्यों है? पर्रिकर दिगंबर कामत पर एक्शन क्यों नहीं ले रहे हैं? अब वो उन दोनों के बीच का मामला है, रहने दीजिए उनके पास। यही चाहिए था, और मुझे कुछ नहीं कहना है। जस्ट इमेजिन। मित्रांनो, फाटी विजय सरदेसायान मिकी पाशेकोचेर एक असो आरोप केल्लो, इफ यू रिमेंबर, वाचलो तो आरोप. Although Miki Pacheco is making this statement with an intention to gain an entry into the state cabinet, he should remember that the person who heads the cabinet, the Honorable Chief Minister of the state, would not have become the Chief Minister without the blessings of the church. तुम्ही म्हणटले आता हे परत वयर काढपाची कितें गरज? कित्याक हाडटा ते ओडून ओडून? न्ही, आमी ह्या विशयाचेर तेन्ना डिस्कसूच केले ना. हो विशय गेलो हातीनसून आमच्या. अशी कसो गेलो काय कळना. मिकी काय उलोवपाकूच पावलो ना न्हू. आनी आमी कितें तेजे हे घेवन ना, रिएक्शन घेवन. इट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट टू स्पीक टू मिकी ऑन दीस. जस्ट इमॅजिन. मिकी बाब, विजय सरदेसाय म्हणटा ते खरें? तुका कॅबिनेटान खंय मंत्रीपद जाय म्हणून तुवें अशें वक्तव्य केलें, अशें म्हटलें खंय? Yes, of course. बरें, आमकां एक सांग, इफ यू गेट अ मिनिस्ट्री इन पर्रिकर्स कॅबिनेट, यू गेट मंत्रीपद, then which khate you would like to have, which portfolio you would like to have? See, I don't want to name it. Why? Scared of controversy? You, Miki Pacheco, scared of controversy? Yeah. Oh, you feel like कि after supporting government, serving government, Parrikar government for 2 years, now it's time to get some reward, like in form of chairmanship of mining corporation. Do you think you'll get it? You'll get mining corporation chairmanship? Do you think? It's up to the government now to decide either they should give or not. And samja if not, then if samja not given, not this Parrikar not giving ministry, you, then what? If not,
I should understand both the side, no? अरे मला एक सांग, हे तुझे अकाउंट्स फ्रीज केले पळय, अकाउंट्स कितलो डुडू आसलो भितर. See, I don't want to make a comment on that. असो नो प्रॉब्लेम. इट्स युअर पर्सनल. तुका सांग पळय ते कितें आसा सगळ्यांक व्हडलेशें ना. इट्स ओपन सिक्रेट. 1-2 हजार कोटी आसतले हितून कितें व्हडलें आमकां कितें आसा अशें काय ना. बट आर यू रेडी फॉर मिनिस्ट्री? म्हणजे तुका मिनिस्टर जावपाक रेडी तूं आतां? Almost ready. जस्ट इमॅजिन. केन्ना केन्ना कांय जाण कितें तरी सांगपाक सोदतात पण ते सारकें सांगपाक पावनात. स्ट्रेच करतात. म्हणजे कशें जाना था जापान पहुंच गए चीन समझ गए ना म्हणटात पळय तशें जाता तेंचें. तांकां मागीर आमी कितें म्हणटात जाणा, भाई आखिर कहना क्या चाहते हो. पयच्या वेळी आमी ल्हान आसता तेन्ना आपलो पयलो बर्थडे जो आसता तो आपलो आई बाबा साजरो करता. घरांत केक हाडटा. पयले 2, 3, 4, 5, 6, 7 आमकां कळासर आई बाबा केक हाडटा, चॉकलेटी वाडटा, घरांतूय पार्टी जाता, चिकन जाता, सगळें जाता. मोठ्या प्रमाणात साजरो केलो वता. खंय तरी 9-10 वर्सां जाल्या उपरांत आई बाबा म्हणटा ना आतां मोठो जालो, केक कापपाचो एकदां विसरून वता, एकदां चुकून वता. आमकां याद उरता. भाई आखिर कहना क्या चाहते हो. आमी आमकां विश करता. खंय तरी तितक्या पुरतो आई बाबाक याद उरता, आमकां विश करता, बर्थडे सेलिब्रेट जाता. मीनवायल आमी 11वी-12वी उपरांत फुडें वता. भाई आखिर कहना क्या चाहते हो. घर बांदलें काय ना ताका दिसता मागीर अजुनूय आपूण मोटरसायकलूच घेवन भोंवता मरे. गाडी ना. गाडी जाय आसली. लोन काडटा, गाडी घेता, गाडी मेळ्ळी. तो म्हणटा तो बरी बायलूय जाय न्हू, ती बी बरी जायी, बेश्टी उपकारना. भाई आखिर कहना क्या चाहते हो. आणि इश्टानो जस्ट इमॅजिनान रंगे हात धरलो चीफ मिनिस्टर मनोहर पर्रीकराक खाताना, जवान जेताना खाताना. और पहले पर्रिकर ने चाकू छुरी से खाना खाया. थोड़ी देर बाद उनमें गोयकार है वो जाग गया और उन्होंने हाथीन खाना शुरू कर दिया. और गोयकार जागा हो गया और हड़ूच उन्होंने वो हाथ टेबल क्लॉथ को पुसा. लगता है ऐसा हो गेला है. Time for imagination from archives. I'm in the top of the world, yes. बरी कॉन्ट्रोवर्सी कशी करप हे तुमकां आयज हांव शिकयतां, विच आय हॅव लर्न फ्रॉम माय सिनियर्स इन द फील्ड ऑफ जर्नलिझम. पया पर्रीकर बाब, जर खंयचे सीट लेडीज म्हणून डिक्लेअर जालें जाल्यार ती एक बरी गजाल. And tomorrow that seat becomes ladies, it is unfair to that person. आपली कितें व्हडलें स्टेटमेंट हे पर्रीकर बाब. तुम्ही हे कितें उलयता तुमकां खबर आसा? No, I am not saying that. So this is the way Rancid Pickle happened. कळ्ळें न्ही. हांवें हालींच मनोहर पर्रीकर सराच्या शेजाराकूच म्हापशा एक घर घेतला. कारण पर्रीकर सराकूच तशें हांवें केल्लेलें जाय आसलें. आतां ताचें कारण तुमकां फक्त पर्रीकर सरच सांगू शकता की हांवें पर्रीकर सराच्या शेजाराक घर कित्याक घेतलें. निंदकाचे घर असावे शेजारी. नार्वेकर बाब, तुम्ही जे पत्र काँग्रेस प्रेसिडेंट सुभाष शिरोडकराक बरयलें तातूंत तुमचो मेन प्रश्न कितें आसलो? मिकी आसा काय ना आसा. मागीर तुमकां शिरोडकराचो कितें रिप्लाय मेळ्ळा? की मिकी आमकां नाका म्हणून. शिरोडकरांनी उघडपणे सांगला आमकां मिकी नाका म्हणून. अजाप. बरें, तुमची काँग्रेसी भितर कितें प्रतिमा आसा, तुमची कितें रेप्युटेशन आसा, तुमची कितें इमेज आसा काँग्रेसी भितर सद्या? म्हाजो इतिहास काडून पळयात. हां शुअर. तुमी एनसीपी भितर प्रवेश करता अशें आयकलां, खरी खबर? तुम्ही हायकमांडाक बी सांगला तर? फक्त मुख्यमंत्र्याक खबर आहा. तुम्ही मुख्यमंत्र्याक हे सांगला तशें जाल्यार ते चर्चिल आनी सगळ्यांक कळ्ळें तर. बरें, म्हाका सांगा सद्या म्युनिसिपालिटीक कसलो प्रश्न मेन भेडसायता? नंबर 1. नंबर 2. व्हेरी ट्रू सारकें, तो मेन प्रश्न न्हू. तुमी हो नो वन किल्ड जेसिका पिक्चर पळयलो?
तुमी गेल्ले ते दिसा कसो हा पिक्चर बरो हा कितें स्टोरी बी म्हणजे वर्थ वॉचिंग काय म्हणटा वचून आयनॉक्सान बी ते पळयात मुद्दाम. पळया म्हणटा तुमी जाल्यार वील हॅव टू वॉच. आजकाल आमी एक गजाल पळयता की आपलो तो बाब्या आनी दुसऱ्याचो ते कार्ट अशें सद्या चल्लां. म्हणजे आपले धांपप आपले लिपप आनी दुसऱ्यांचें दाखोवप हें चल्लां कितें सद्या सगळें. इतली अक्कल नासलेले लोक राज्यात उलयता गोंयान. आतां हेजेर हांव कितें रिएक्शन दिवं पण तुमी उलया कॅरी ऑन. तुमी बिंदास उलया कांयच भिवपाचें गरज ना. तुमकां कांयच जावपा ना. हांव सांगता तुमी बिंदास उलया पळय. एनीवे तुमी एनसीबीन वचपाचें आतां कितें पडलां व्हडलें आनी आमकां कितें पडलां आमकां इंटरव्यू मेळटा न्ही मागीर ताका कितें जालें आमकां कितें फरक पडटा. तुमी बिंदास उलया नार्वेकर बाब सारकें सरळ सांगा सगळें कितें कितें तें. आणि नार्कोटिक सेल आणि अंजुना इज व्हेरी व्हेरी सेन्सिटिव्ह. व्हेरी गुड कॅरी ऑन. हांवें तुमकां पयलींच सांगलां जाय ते उलया जाय ते सांगा तुमकां कांयच जावपा ना. पण तुम्ही अशें कित्याक म्हणटा की अंजुना एंड नार्कोटिक्स इज व्हेरी व्हेरी सेन्सिटिव्ह. बिकॉज अंजुना इज माय बर्थ प्लेस. कितें भाई कितें टॉप ऑफ द वर्ल्ड. येस. आनी इश्टानो जस्ट इमॅजिनाचो हो एपिसोड आयज हांगाच सोंपता. तुमकां जर म्हाका कितें सांगपाक जाय फीडबॅक दिवंक जाय जाल्यार तुमी म्हाका मेल करूं शकता ऑन features@prudentmedia.in हाचेर. पळोवंक विसरूं नाका प्रुडंट मिडियाचेर जस्ट इमॅजीन दर आयतारा 7:30 9:30 11:30 2 वरांनी. आनी तो पर्यंत तुमचो इश्ट परेश परब म्हणटा तुमकां देव बरें करूं. सारकें सांबाळून भोवात बरी सेफ ड्रायव्हिंग करा आनी पावस केन्नाय पडटा रेनकोट मात घेवन भायर सरात घरांतसून. बाय. Just imagine